प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी गोंयच्यो मागण्यो सातत्यान मान्य केल्यात। अंदूचो अर्थसंकल्प गोंया खातीर फायदेशीर ठरतलो। पर्यटन, नुस्तेमारी, वैजकी, येरादारी मळार उदरगत करपाक गोंयाक व्हड प्रमाणांत निधी मेळपाची अर्थसंकल्पांतल्यान तरतूद केल्या। सदानंद शेट तानावडेन पत्रकार परिशदेंत माहिती दिली। मुख्यमंत्री जो विषय तांचे उलयतात ते विषय डेफिनेटली ते फुडें व्हरतात आनी म्हाका दिसता ह्या बजेटा भितर सुद्दां जे प्रोविजन तांच्यांनी केंद्रान वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाक दवरिल्लें आसा ताचो फायदो आमकां डेफिनेटली गोंयांत जातलो। एक्सपान्शन ऑफ नॅशनल हायवे एडिशनल जर कितें आसत, आमची पोर्ट कनेक्टिविटी जी आसा, खूब कमी राज्यां आसा की तेंचे कडेन पोर्ट आसात आनी ताच्या भितर आमी गोंय जें येता, आमचे मोर्मुगांव पोर्ट ट्रस्ट आसत किंवा गोवा शिपयार्ड आसत, हातूंतल्यान आमकां एक वेगळे पद्दतीचो फायदो जो आसा तो प्रोविजन तांच्यांनी केंद्राक दवरिल्लें आसा बजेटान, ताचो फायदो डेफिनेटली आमकां ह्या हातूंत मेळटलो। सागरमाला प्रोजेक्ट एक्सपान्शन फॉर बुस्टिंग मरीटायम ट्रेड, मॉडर्नायजेशन ऑफ मोर्मुगांव पोर्ट फॉर कार्गो एंड टुरिझम, एक्सपान्शन ऑफ कोकण रेल्वे फॉर बेटर रिजनल कनेक्टिविटी। मुख्यमंत्री सांगिल्लें आसा की एडिशनल 2 जी स्टेशनां जी आसा ती गोंयांत एडिशनल जावपाची आसा आनी त्यामुळे प्रत्येक क्षेत्रा भितर आमचे ह्या हातूंतल्यान खास करून टुरिझम क्षेत्रा भितर जें टुरिझम गोंय जंय टुरिझम जगांतल्या नकाशा भितर आशिल्लें गोंय धाकटें जरी आसलें आसत जाल्यार मॅक्झिमम ट्युरिस्ट म्हणजे आमच्या पॉप्युलेशन आमचे त्या 16 लाख, पूण एवरेज ट्युरिस्ट जो आसा गोंयांत एक 80-90 लाख पर इयर, म्हणजे पॉप्युलेशनाच्या 4 पट चड ट्युरिस्ट हो सतत गोंयांत येता। ताका लागून जें बजेट अलोकेशन आसा तातूंतल्यान तें घेवपाक हॉटेल्स, कल्चरल हब्स आनी वॉटर स्पोर्ट्स सेंटर हाका खर्च करपाक लागून जें कितें प्रोविजन आसा ताचो फायदो गोंयच्या हाका आमकां मेळटलो आनी त्यामुळे MSME सेक्टरा भितर सुद्दां तांच्यांनी मोठ्या प्रमाणात प्रोविजन केल्लें आसा, ताचोय फायदो आमकां गोंया भितरूय मेळटलो। एक्सपान्शन ऑफ मेडिकल एज्युकेशनाच्या संदर्भांतलें तांच्यांनी जें हें केल्लें आसा, प्रोविजन केल्लें आसा तें आमकां ह्या आमच्या गोंयाक लागून मेळटलें। ताच्या भितर आमी प्रायमरी हेल्थ सेंटर आसत, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलां डेव्हलप करपाक आसत आनी आयुष्यमान भारत डिजिटल मिशन फॉर डिजिटायझिंग हेल्थ रेकॉर्ड्स एंड टेलिमेडिसिन सर्विसीस हो विशय आसा। रिसर्च एंड डेव्हलपमेंट ऑफ हेल्थ केअर, रिसर्चाक तांच्यांनी जें प्रोविजन केल्लें आसा गोंयांकूय लागून ताचो आमी जर हें केलें आसत जाल्यार ताचो फायदो गोंयकारांकूय मेळटलो। फिशरीज गोंय कोस्टल आसल्या कारणान फिशरीजा भितर विविध अश्यो योजना आसात त्याचोय लाभ गोंयांक लागून मेळटलो। त्यामुळे एकूण जर आमी पळयलें आसत जाल्यार हाच्या हातूंतल्यान एक डबल इंजीन सरकार गोंयचें आनी गोंयचें ताचो ह्या बजेटा भितर आमकां बरोच फायदो जो आसा विविध माध्यमांतल्यान विविध डिपार्टमेंट जे आसा ताच्या माध्यमांतल्यान आमी जे कितें प्रपोजल धाडटले पूर्णपणे आमचे मुख्यमंत्री ताचो फायदो करून घेतले। कल्याणाच्या माध्यमांतल्यान गरिबांक जर सपोर्ट करतले आसत, कारण देश जर आमी विकसीत भारत करतले आसत जाल्यार सगळे मनीस जे आसात ह्या देशा भितर रावपी तांकां सपोर्ट करून तांकां एक आदार दिवपाक जाय। हें दोळ्या समोर करून तांच्यांनी गरीब कल्याण हें जें आसा त्या हाचेर तांच्यांनी फोकस केल्लो आसा। हें करता आसतना प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना ही फुडें कंटिन्यू करप आसत, प्रधानमंत्री जन धन योजना आसत, प्रधानमंत्री आवास योजना आसत जेणे करून घरां बांदपाचो विशय आसत, आयुष्यमान भारत आसत, हर जीवन मिशन घर घर जल जे मेळूना तांकां तें मेळून दिवपाचें आसत, स्वच्छ भारत मिशन आसत किंवा PM विश्वकर्मा योजना आसत, तातूंतल्यान बारीक बारीक तो तांचे हें आसा इंडिविज्युअल जे आसात गरीब मनीस जे आसात तांकां लागून बारीक धंदो करून तांकां सपोर्ट करपाचें आसत। PM श्रमयोगी मानधन योजना आसत किंवा युवाचेर फोकस करपी, कारण तांच्यांनी युवा यूथ वेलफेअर एंड स्पोर्ट्स 2013-14 म्हणजे मोदीचें सरकार येवच्या पयलीं केवळ 1219 कोटीची बजेट आशिल्ली, आज 3794 कोटी हांकां लागून दवरिल्ले आसा 25-26 हाच्या भितर। नरेंद्र मोदीजीच्या सरकारान सतत सपोर्ट केल्लो आसा आनी त्यामुळे गोंयच्या संदर्भात तेंचे एक वेगळी भावना आसा आनी म्हणून गोंयच्यान जें जें प्रपोजल वता मुख्यमंत्री जो विशय तांचे कडेन उलयतात ते विशय डेफिनेटली ते फुडें व्हरतात आनी म्हाका दिसता ह्या बजेटा भितर सुद्दां जें प्रोविजन तांच्यांनी केंद्रान वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाक दवरिल्लें आसा ताचो फायदो आमकां डेफिनेटली गोंयांत जातलो। एक्सपान्शन ऑफ नॅशनल हायवे एडिशनल जर कितें आसत, आमची पोर्ट कनेक्टिविटी जी आसा, खूब कमी राज्यां आसा की तेंचे कडेन पोर्ट आसात आनी ताच्या भितर आमी गोंय जें येता, आमचे मोर्मुगांव पोर्ट ट्रस्ट आसत किंवा गोवा शिपयार्ड आसत,
हातूंतल्यान आमकां एक वेगळे पद्दतीचो फायदो जो आसा तो प्रोविजन तांच्यांनी केंद्राक दवरिल्लें आसा बजेटान ताचो फायदो डेफिनेटली आमकां ह्या हातूंत मेळटलो. सागरमाला प्रोजेक्ट एक्सपान्शन फॉर बुस्टिंग मरीटायम ट्रेड, मॉडर्नायझेशन ऑफ मोर्मुगांव पोर्ट फॉर कार्गो अँड टुरिझम, एक्सपान्शन ऑफ कोकण रेल्वे फॉर बेटर रिजनल कनेक्टिव्हिटी. मुख्यमंत्र्यांनी सांगिल्लें आसा एडिशनल 2 जी स्टेशनां जी आसा ती गोंयांत एडिशनल जावपाची आसा. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिक्स, मनीषा जाधव आनी भक्तीपय बाळगी.